बरं आहे. आमकां तुमकां बरो टायम आहा म्हणजे एप्रील आहा मे आहा म्हणजे आता जर व्यवस्थित जर इल्लें काम सुरू करीत जाल्यार ते मे म्हयन्या पर्यंत आनी अंदू गरमी आसल्या कारणान म्हाका दिसता पावस बेगीन येवपाची शक्यता आसा. म्हणजे ताका लागून कितें जातलें सादारण 15 सेकंड विकाचेर मे म्हयन्याच्या पावस येवपाची शक्यता. आतां जर डिसिडींग हें जर व्यवस्थीत तुमी करशात जाल्यार म्हज्या दृश्टीन तें काम बरें जातलें. म्हणजे त्या दृश्टीन तुमकां एक मेमोरंडम आमी दिवपाक हें केलां. म्हणजे तुमचें सहकार्य आनी आमचें सहकार्य तुमकां कितें जाय तें तुमी सांगचें. आमी तुमकां हेल्प करपाक रेडी आसा. फिल्डाचेर येवन बाबा खंय कितें सहकार्य करूंक जाय खंय कितें आमकां समज थोडे एक एकदां कशें आसता खोल्ल्यान थोडे नाले लोकांक खबर ना आनी कित्याक लागून तें पाणी येता म्हणून तुमी मेन नालो कंप्लीट अशी डिसेल्टींग करता पण तरी आसतना पाणी येता म्हणजे खंय तरी दुसरे खंय तरी प्रॉब्लम आहा जाका लागून तें पाणी थंय डायवर्ट जाता आनी लोकांच्या बाबड्यांच्या घरान वयता. म्हणजे तें जावचें न्हू म्हणून त्या वॉर्डाच्या लोकांक जर तुमी हेल्प घेशात जाल्यार आमी तुमकां त्या दृश्टीन सहकार्य करपाक शकता. म्हणजे जेणे करून हें वेवस्थीत काम जावचें आनी तुमकांय फाल्यां खंय हें आमचें सहकार्य आमी तुमकां दिवपाक रेडी आसा कळ्ळें न्हू. म्हणून हो एक तुमकां मेमोरंडम. म्हणजे त्या पयलीं ते WRDचें सांगता. WRD डिपार्टमेंट आसा पळय ताका आमी ऑलरेडी लेटर केल्लें आसा जे आमच्या जुडिक्शनान जे नालाच आसा म्हणजे आमचे सगळे ते नाला नोटिफायड आसा पळय WRDचे ते ऑलरेडी आमी लेटर केल्लें आसा तांकां आसतलें म्हाजे कडेन आनी तें क्लोज करून आमी तांकां धाडटा त्या तरेन ते एस्टिमेट करता आमदाराचो नोट गेल्या उपरांत ते एस्टिमेट करता आनी तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें आसा की एप्रील म्हणल्यार आमी ते करतले म्हणून एप्रिलान करतले म्हणून. तुमी आमकां तुमी कितें कॉरस्पॉन्डंट केला पळय आमकां दिया आमी WRD वयता कितें म्युन्सिपालिटीन केला हेजेर तुमी ताबडतोब एक्शन घेवची म्हणून आमी फॉलोअप करता. एप्लाय करपाक जाल्यार काम मातशें बेगीन जाता. आमी ऑलरेडी केलें. दुसरें कितें नालो सगळ्यांक खबर आहा बट WRDचें हांव आतां तुमी काम चालू आसा पळय इवन आमचें सिवेजाचें काम जे पयलींचे पुर्तुगीज टायमांतले जे कितें म्हणटा ताका कोयर म्हणजे तो नाल्यान जे सिवेज आसा म्हणजे उदक वयता आनी तेच्या कडेन तेंचे कोयर तो अडकता पळय ते न्हू सगळे चॉकअप जाल्लेले आसा कळ्ळें न्हू. आतां 2-3 कडेन आमी हांवें काल इन्स्पेक्शन करून स्पेशली गांवसाड्याच्यान तार नर्दीन उदक वयता पळय ते जे साफ केल्ले ना. WRD तुमी दिता मात WRD ते करिना काम आनी लास्टाक तुमी मागीर जाता कितें ह्या वर्सा खूब पावस पडलो तेन्ना प्रत्येक कावन्सिलरान तेज्या वॉर्डान जे जुडिक्शनान येता पळय म्हणजे तेज्या हितून येता तेंच्यांनी आपले लक्ष घालून ते क्लियर करून घेवपाक जाय. ते लक्ष घालपाक आतां आमी आसतले न्हू मॅडम तुमी फक्त काम आमचे सगळ्या वार्डाक आतां हे आसतले. आनी मेन म्हटल्यार थंय ते तुमी म्हटलें पळय जंक्शनार सबकट जंक्शनार ते सगळे वयरसून सिल्ट येता आनी थंय डिपॉझीट जाता आनी ते डिपॉझीट जाल्या कारणान थंयसर मागीर ते उदक वयर येता. आमी म्हाका दिसता ऑलमोस्ट कितले ट्रक थंयसर काडटा आनी आमची लास्ट टायम आमी एक JCPच दवरलेली म्हणजे WRDन ते परत सिल्ट काडपा खातीर ते वयरसून इतले सिल्ट येता की अरावंड म्हाका दिसता 18 ट्रक जाता अशें भरता. ना बट ते सिल्ट येवपाक जायना म्हणून कितें उपाय योजना केला ताकाय कितें करपाक जाय. पावसान येता म्हणजे कोण तरी थंय उडयता व्हडली फायन घाला तुमी किंवा तेचेर मॉनिटरींग जायत ना. मीन्स गार्बेज क्लिनिंग इज नॉट हॅपनिंग प्रॉपरली कित्याक मातयेन तितले हे जायना भितरल्यान जो कचरो येता तातूंत हे जाता. पण लोकांनी बीन आमकां कॉपरेट करपाक जाय न्हू. पळय आमचें डोर टू डोर कलेक्शन चालूच आसता तेन्ना तेंच्यांनी आपले कितें आसा गार्बेज आसा ती आमचे कडेन दिवपाक जाय न्हू आमच्या लेबरां कडेन अशें म्हणटा आमी हितून नालान कित्याक उडोवपाक जाय न्हू. दुसरो एक न्हू गेल्या वर्सा तो हो नालो साफ करून उरलो खंयचो आतां तुमी तें कलेक्शन सेंटर केलां पळय युनियन फार्मसीच्या फुडल्यान तेच्या फाटसून जो नालो आसा न्हू तो डायरेक्ट कनेक्ट जाता हेका यार्डाक. तो नालो म्हाका दिसता गेल्या फावटी हें करून ओपन करूं ना. तो नालो म्हत्वाचो म्हणजे जे दुकानार आमच्या नालो तो ड्रेनेज आसा ड्रेनेज आसता म्हाका दिसता बरो खोला तो तसो सामकोच बारीक ना तो पण तेजेर ते हें बी आहा म्हणजे लादयो घातला पण तो ओपन जावना कित्याक तो डायरेक्ट कनेक्ट टू द यार्डान. म्हणजे ताका लागून कितें जातलें तो जर लीप करीत न्हू जाल्यार बाजारान जें पाणी वयता न्हू ते त्या हितूनसून यार्डानसून डायरेक्ट तारी कडेन वचूंक शकता. तुम्ही नोट केला तितून तो ना आमी मेन्शन करूं ना आमी जनरल तुमकां दिला तो मुद्दम तुमी आमी तुमकां मागीर पॉयंट आउट करूं शकता समज तो जर एक्स्ट्रा खंय जावंक ना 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 थोड्यो गोश्टी कश्यो आसता थोड्यो गोश्टी तुमकां कळोवंक शकना त्यो बाबा एक्झॅक्टली कित्याक लागून हें अशें जाता तें एक एकदां उदीक कशें जाता न्हू उदीक रिटर्न येता तें खंय म्हणलें तें बस स्टँडा वयलो न्हू बस स्टँड म्हणजे सारकें जॉय वॉच बीन तेजे फाटले हें नालो म्हणजे युनियन फार्मसीच्या फुडल्यान
जाणा कळ्ळें. आतां तुमचें तें सेंटर कलेक्शन आहा पळय, हम्म, हम्म. आनी म्हाका तुमकां सारकी रिक्वेस्ट म्हणजे तें सेंटर कलेक्शन न्हू ट्युरिस्ट ते उंदीर बिंदीर अशें भोंवता ते एटलिस्ट खंय तरी तुमी दुसरे कडेन शिफ्ट करा प्लीज. एक कलेक्शन ड्राय कलेक्शन सेंटर सामकी अळशीक दिसता ते. आतां आमी कितें म्हणटा हांवें सुरवातीकूच ते सांगलेलें तेन्ना. हय ते आमी आतां थंय बरें दिसना आमचे ते पार्किंग entry एरिया आसा ते आमचे आतां ऑलरेडी म्हणजे जी एरिया आसा पळय ती आमी रिफर्बिश करपाक घेतली. आतां ऑलरेडी टेंडर जाल्लो आसा, वर्क ऑर्डरूय दिल्ली आसा. आतां फुडें करतली आमी इनॉग्रल आनी स्टार्ट करतली. म्हणजे ते आराम सोडा आसा आनी गणपती पुजता ती एरिया आनी बाकीची ती आमचे गोल्ड स्मीथ आसा पळय ती एरिया ती सगळी हें जातली. म्हणजे जी आमची पार्किंग एरिया आसा पळय ती तितून आमी अशें ठरयलां की आमचो तो हें आसा पळय इलेक्ट्रिसिटीचो हें आसा पळय ट्रान्सफॉर्मर आसा पळय ती एरिया सगळी मातयेन सगळी हळशीक जाता न्हू ती बी तितून घेवची आनी ती वांगडाच ब्युटिफाय तुमकां करची. न्हू तो सेंटर करपाक जाय जाल्यार म्हापसा अर्बन बँक आसा न्हू ते सायडीक जागो आहा पळय ते आंब्याच्या पोंदाक थंय बरो जागो आहा भरपूर. थंय जर तुमी करीत जाल्यार ते लोकांक नदरेक येयना न्हू ते सायडीक पडटा सारकें. हांगा कितें जाता ट्युरिस्ट बिरी जाता एंट्रीकूच ते फुड्यानसून उंदीर धांवता प्रॉब्लम जाता सारकें आनी वास मारता थंय सारको. ताका लागून तो सगळो प्रॉब्लम ते बरें सेंटर खंय एरिया आसा म्हणटा तुमी? म्हापसा अर्बन बँक जाली लास्ट पॉयंट म्हापसा अर्बनाचो म्हणजे त्या सायडीक अर्डोच्या प्रासाच्या सायडीक थंयसर सारको बरो स्पेस आसा आनी व्हडलो आंबो आहा पळय थंय. पूण ती एरिया कोणाची आसा? म्हाका दिसता तुमचीच ती. म्युनिसिपल एरिया तशेंच Property दुसऱ्याची आसपाक जाय. तशें तुमचे टेम्पो कलेक्ट थंयसरूय आसा तेंचे. ना पण ते ओपन जाता न्हू सामकें ते. थंय एक सेंटर आहा सेंटर तेंचें. आहा. मार्केटाचो खळग्यो बी आसा पळय त्यो हे करूंक जाय आसता. सगळें म्हणजे ते घेतलें कितें न्हू. जाता पावस ह्या जर पळय ह्या टर्माक आमी कितें केलां जाणा आमकां पयलीं कशें जातालें आमी लेबर घालून एस्टिमेट करतालीं. ह्या टायमार मेजर करून एस्टिमेट केल्लेले बरें आसा केलें. आनी दीस टायम आमी ते कावन्सिलान हाडून अप्रूव बी केल्लेले आसा. आतां जाता तितले बेगीन मिनिट्स काडून हांवें सांगलां की एस्टिमेट हें कर म्हणून टेंडर कर म्हणून तितले बेगीन करया जाता तितले बेगीन करया जाता तितले तुमी कॉपरेट करया क्लीन करून आमचें तुमकां घेवया. म्हणून हांवें सुरवातूच सांगलां आमचें सुरवातूच सहकार्य आमी अशें केलें. खंयच्या केलें. डिपार्टमेंटाक टेन्शन दिलां तें आमकां आमी फॉलोअप करता. आनी आमकां अशें न्हू काम की तुमचेरूच आमी करता. रिस्पॉन्सिबिलिटी सोडून आमी रावतले अशें ना. तुमच्या बरोबर आमी सहकार्य तुमकां करतले पण म्हापसा काम क्लीन fast सिटी जावंक जाय. फाल्यां अशें परत आयकूंक येवंक जायना की मातसो पावस तुमचो पडलो तुमी म्हणून बुट्टे कोण कॉन्ट्रॅक्टर आमच्या वटेन आमी जाल्यार तुमी 100% दिवंक जाय. घ्या म्हणून सांग. कॉन्ट्रॅक्टर टेंडर घेता हय. हांगासर आनी ते कितें करता उस्ती त्या खळयो आनी दवरता 8 दीस माती जाय आसता. पळय So तो तेंकां इशू request कितें करा आसा कितें जाणा तो आहा, मार्केटांत immediately व्हरपाचें. ना तो मार्केटांतलो ते इशू सांग. कितें आसा जाणा मार्केटांत न्हू, व्हड भायर. ओवरऑल आसा ते बरें आसा आनी मार्केटांतले त्याच्या नाका. उपरांत तुमी आतां सगळें करतले पळय ह्या फावटी तरी आमकां गणेश विसर्जन बरो रस्तो करून दिया. इलेक्शन आहा म्हणून तरी करा तुमी इलेक्शन कळ्ळें? नो हांव सांगता हांव सांगता ते तरी करा. म्हापशाची सामकी बिकट परिस्थिती बिकट आहा. परिस्थिती आणि ताका त्याच्या लागून सगळ्या त्याच्या मार्केटाचेरूय उपरांत effect तुम्ही जाता. लोक खणपाक येयना हे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट PWD तांकां खणपाक दिनाकात. मागीर रस्ते केले पण लोक खणपाक लागतात थंयसर ते तो मिलिंग परमिशन आसा दिनाकात. म्हणून ना असं- ना तेचें मॉनिटरींग जायना. हांव समज पायप कोण घालता ताका NOC दिता तो खणटा आनी थंयसर आपल्याक जाय तशें करूंक वयता थंयसर बरें, तशें प्रॉब्लेम कितें जाल्यार जावंक तुमी मातशें जाता. नजरेक ना, हाडा आमच्या. तुमी ते त्याच्या उपरांत पावसा उपरांत खणपाकूच दिनाका. गणेश विसर्जन म्हणून तरी सारकें करा इलेक्शना म्हणून. आनी कळ्ळें? PWD NOC दिता म्युन्सिपालिटीच्या एका म्युन्सिपालिटी दिता तशें आसता ते तेंचे हेज्यार रोड आसा ते दिता. ना तुम्ही आमकां सांगा खंयच्या डिपार्टमेंटान वचून आमी प्रॉब्लेम घेता न्हू साईबाबाचें देवूळ आहा पळय गोटणीचो व्हाळ थंय 2 फूट उदक भरता. तुमकां ते- खबर हय, आसतलें हय. ते कित्या खातीर आसा एक कारण आसा. हांव अशें RTM मारून ते काडपाचो कारण थंय एक्चुअली सारके डिजायन केल्ल्यो खळयो म्हणून त्यो खळयो थंय त्यो खळयो चोरल्यो चोरल्यो म्हणजे ना खळयो केल्ल्यो डिजायन केल्ल्यो एक्चुअली एस्टिमेटान धरला खंय ते म्हणून म्हाका RTM मारून ते पळोवंक जाय आनी त्यो खळयो करनासतना डायरेक्ट रोड घाला. ओके सो आतां कितें जाता रोड घालून फायदो कितें उदक भरत तुमी पळयलां आसतलें ते इतले म्हणजे 2-2.5 फूट उदक भरता थंय आनी तो आतां मेजर रोड जाला सगळ्यांचो वचपाचो. सो म्युन्सिपालिटीन आतां ते PWDन गेल्लें काम. सो म्युन्सिपालिटीन थंय कितें तरी उपाय योजना करूंक जाय कारण नाल्यार खळी तरी तुमी आतां लास्ट टायम आमी ते हे काडून हे घेवन ऑर्डर घेवन पर्टिक्युलरची तेका होलूच केल्लो पळय हेका ते कंपाऊंड वॉल आसा पळय तेका. ना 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 पण आतां थंय तशें ना ते कंपाऊंड समज उदकूच कंपाऊंड वचना थंय कितें आसा फुडें आसा पळय ते कपेल एक आसा फुडें धाकटे थंय व्हडलो एक हे आसा नाला व्हडलो बरो व्हडलो आसा तो आनी हो हरशी पोर्शन चड पयस ना थंयच्यान. सो त्या इंजिनियरान जाणें केल्लें पळय ताणें एक्चुअली थंयच्यान गटर घेवन त्या नाल्याक सोडिल्ले. दॅट इज द ओन्ली ऑप्शन आनीक तो ऑप्शन ना. आनी ताणें कितें केल्लें सेंटराच्यान घेतिल्लें म्हणजे रोड आसा न्ही रोडाच्या मदल्यान गटर घेतिल्लें थंयच्यान उदक वचपाक कित्याक थंय कितें जालां दोनूय सायडीन घरां आसा आनी ती पोर्तुगीज टायमा वयली घरां म्हणजे ती पोर्तुगीज हावजीस म्हणटा ती
सो तांचे सदांच कितें आसता प्लीज बी वयर म्हणजे रोड सकयल बी अशी वयर आसात घरां सो थंय उदक वचपाक चान्स ना कित्याक दोनूय सायडीन अशी माती आसा सो उदक वचचेंच ना थंय सो थंय भरता ताज्या खातीर एक्चुली उपाय सुद्दां केल्लो पूण थंय काय खळयो मारिल्ल्यो दिसूंक ना म्हाका केन्नाच सो खळयो मारी नासतना थंय डायरेक्ट डांबर घाला रस्त्याक म्हणजे रस्त्याक एक्चुली थंय खळी एस्टिमेटान घेतिल्ली आतां ती कितें आनी चोरली काय एस्टिमेट मागीर कॅन्सल केलो तें म्हाका खबर ना तें म्हाका काडूंक जाता पूण थंय खळी म्हणजे एस्टिमेटान पयलीं घेतिल्ली सुरवातीच्या सो आतां कितें ते जाता डायरेक्ट मागीर हितून शेतान वयता तशें ना शेतांत न्ही ते थंय नाला आसा व्हडलो ओके सो हांगच्यान चड मिटर ना ते म्हाका दिसता एक 50 मिटराच्या भितर आसा नाला आनी ते पोर्शन जो भरता थंयच्यान समज खळी मारून नालाक सोडत न्ही जाल्यार थंय उदकाचो प्रॉब्लेम जावचो ना पूण म्हणजे न्यू बांदची पडटा म्हणटा तुमी एक तर बांदची पडटली थंय नाल्यार कितें तरी म्युन्सिपालिटीन आतां करचें पडटलें नाल्यार आज परत ह्या वर्सा परत आनी कितें आसा रोड घालो न्ही हॉटमिक्स सुद्दां आतां पावसा पयलीं हॉटमिक्स थोडे कडेन करता ते कितें जाता उदक साचलें की हॉटमिक्साक ते काय यूज ना जालें उदक साचलें की हॉटमिक्स वाहून वतलो सो आतां थंय तेंच जाता थंय 2.5 फूट उदक भरता आनी थंय हेवी व्हेकल्स जाता सगळे ते आनी आतां एअरपोर्ट जाल्ल्याक ते मांद्र्या बिंद्र्या सगळ्या सायडीचे लोक तो यूज करता रोड एअरपोर्टार वचपाक सो तो आतां हेवी तुम्ही ट्रॅफिक म्हणटा जाल्यार ते जॉयंट इन्स्पेक्शन एक काडुया PWD म्युन्सिपालिटी verify करा. तुम्ही म्युन्सिपालिटीकूय आपया कित्याक ते आशिल्ले ताज्या पयलीं हांव जाल्ले RTI मारून काडटा ते दुसरी गजाल न्हू काल एक इन्सिडंट जालो अभिजित शिंदे शॉपाच्या फुडल्यान तिने ताका रिक्वेस्ट केले त्या वेंडराक की 2 छत्र्यो लावं नाका आपलो शॉप कंप्लीट धांपता आनी ताका लागून तूं एक सिंगल आनी मातशी वयर लाय म्हणून पण तेणी ताका वायट उतरां दिली आनी दादागिरीची भाशा आनी मागीर तेणी मार्केट इन्स्पेक्टराक फोन मारलो मागीर तेजी एक छत्री म्हाका दिसता व्हेली आनी मागीर तेजी एक छत्री व्हरना फुडें तेणी ताका धमकी दिवपाचो प्रयत्न केलो की तुका कितें तें दाखयता म्हणून कंप्लेन केल्या तेणी कंप्लेंट केल्या आनी त्या मनशाक डिटेनूय पुलिसेन केल्लो आसा पण कितें आहा मॅडम हे परत परत जर इन्सिडंट जाले ते वेपारी धंदो करतले काय ह्या सगळ्या हेतूनसून लक्ष येतले म्हणजे तुमी एक स्ट्रीम लायन करची पडटली की 2-2, 3-3 सत्र जर लायत जाल्यार मागीर ते सगळे विद्रुपीकरण जातले आनी कोणाकूय वचपाकूय मेळचें ना म्हणजे कितें तरी एक तुमी वध आसता त्या बद्दल प्रश्न ना हांव कितें म्हणटा प्रत्येक जाण धंदो करता ताका तुमी सत्रीत लावं नाका अशें आमी म्हणिना पण निदान कितें तरी तुमी एक सिस्टम घालची पडटली की न्ही बाबा सत्री तुका तुजो आतां एक्चुली हेच्या प्रमाणे सुप्रीम कोर्टाच्या जजमेंटा प्रमाणे कितें आसा 1/1 मॅक्झिमम 2 मिटर तेच्या वयर तुमकां एरिया दिवंक मेळना तेंचे कडेन आयडेंटिटी कार्ड ना कांय ना वेंडिंग कमिटी थंय आजून पर्यंत जावंक ना म्हणजे ती जर सिस्टम केली निदान आयडेंटिटी कार्ड जर ताका दिल्लें न्हू जाल्यार कळटलें आसलो मनीस कोण तो म्हाका दिसता नवीनूच वेपारी कसो आसा तो रेगुलर बसपी तो कांय ना नाल्यार तो ही भाशा ताका उलोवचो नासलो रेगुलर जे आसता पळय ते चडशे खूब वर्सां जालीं ते आसा ताका लागून तो प्रश्न आतां मातसो सिरियस जाल्लो आसा आतां पुलिसांनी तेजेर एक्शन घेतली म्हणून बरो फाल्यां काळी तो ताका थंय जर कितें जालें जाल्यार इन्सिडंट सिरियसली जावं शकता आसलो म्हणजे हेजेरूय मातशें तुमी लक्ष दिवचें एक्शन घेवपाचें आनी तेणी कंप्लेंट दिवपाची ही पाळी येवपाक ना कित्याक मागीर ते पर्सनल झगडी जाता त्याच्या परस म्युन्सिपाल्टीन थंयसर आपूण म्हणून तरी म्हणून बाबा हेणी 2 छत्री घातल्या ती काडपाक जाय दुसऱ्यान सांगचें कित्याक पडटा काय म्हणून मागीर ते पर्सनल रायवरी जाता न्हू आतां तेची पर्सनल रायवरी जाली तो कोणा कडेन वयतलो मेंटेन करपाचें काम म्युन्सिपल इन्स्पेक्टराचें आनी वर्कराचें सो तेंच्यांनी जर आपलें काम जर व्यवस्थीत करीत जाल्यार आनी वेपाराक मागीर वाद घालपाचो आनी कांय प्रश्न येना मागीर ना पण एक लॉंग टर्म हे म्हणून म्युन्सिपाल्टीनूय एक रेजोल्युशन घेवपाक जाय हॉकर्स झोन करपाक ज्या जाग्यार सगळे हॉकर एका जाग्यार सो बाजारांत जी अडचण जाता फाल्यां ताका इवन बाजारांत समजा उजो लागलो कितें लागलें पळयना न्हू आनी खंयसर करतले जाल्यार तो बी एक जागो आयडेंटिफाय शेखरान हाडल्या न्यूजाचेर चलपाक वाडना ओके शुक्रार आमी मानता प्रोक्युअर गव्हर्मेंटा कडेन कॉर्डिनेट करून खंयचो तरी जागो प्रोक्युअर करपाक जाय कोमनिदादीचो म्हणा आनी कसलो म्हणा कितें ना जाल्यार अशी परिस्थिती जातली की बाबा माणाचेर वचपाकूच वाट मेळची ना माणाचेर वचपाकूच वाट मेळची ना ते वेंडराचेर कंट्रोलूच ना न्ही तेंची एक संख्या फायनल करूंक जाय न्ही आतां फॉर एक्झाम्पल आतां जागो कितको आसा सपोज अमको जागो आसा तितक्या जाग्यान ज्यो गव्हर्मेंटाचे गायडलायन आसा पळय एमर्जन्सी हे वचोंक जाय फायर ब्रिगेड वचोंक जाय एम्ब्युलन्स वचोंक जाय तो जागो सोडून हे करून बाबा थंय मार्किंग करून कितके वेंडर बसों शकता सपोज अमके बसों शकता एक फिगर 650, 700, 800 कितके एक तो फिगर एकदा फायनल करून मागीर तो 801 जावंक जायना 600 जालो 601 जावंक जायना त्या प्रमाणे प्लॅनिंग करून ते करपाचें मॅडम नाल्यार तेका आनी एक सोल्युशन आसा आतां कशें आहा ही शॉप न्हू सारकी मेन शॉप आहा ही लायनीन आनी आतां बसयल्या तेच्या फुडल्यान तुमी तो स्पेस ओपन दवरून
दोशी सायडीन मदीं बसयल्यार तुमकां तांकां प्रॉब्लम येवचो ना वेपाऱ्यांक. मदीं घ्या म्हणटा म्हणजे आतां पळय हांगा सगळ्या वेपाऱ्यांक बसोवपाची, हो रस्तो ओपन दवरपाचो, हो रस्तो ओपन दवरपाचो. म्हणजे आनी शॉप सायड ओपन दवरपाची. हां शॉपा सायडीचे ओपन म्हणजे ताका हे प्रॉब्लम उरना. शॉपाकूय व्यू मेळो आनी तेंचे मदले आनी तेंचे वेंडरांचे फुटपाथूय एक्सेस ओपन उरतलो तेवटेन. प्रत्येक शॉपाच्या फुडल्यान हें आहा पळय आनी थंय दवरल्या बरोबर कितें जाता मागीर कोणाक ताका लागता कोणाचें हें असलो प्रॉब्लम जावचो ना. ते वेंडरूय आपले धंदो मदीं रावन वेवस्थीत करूं शकतले. एकट्याचें तोंड तेवटेन करपाचें, दुसऱ्याचें तोंड हेवटेन करपाचें आनी मदीं तांकां जागो खूब आहा थंय त्या लायनीन. आनी हेवटेन रस्तो दवरपाची इमर्जन्सी सर्वीस म्हणजे वचपाक. तुम्ही फक्त तीच एरिया म्हणटा फ्रंट हेच्या कडेन जे के वायन पेन स्टोर आसा ते. हय हय ते थंयच मातसो एक्सेस बरो आहा मोठो. तांकां थंयच मदीं बसोवपाक मेळटा. बाकीचे कडेन तुमकां तशें मदीं ना, बसोवपाक आणि तो म्हणजे एक रोड व्हडलो आसा न्हू. करूंक मेळटा जर रस्तो केलें जाल्यार तितको तरी प्रॉब्लम सॉल्व जालो न्हू त्या वेपार. ते जर इमिजिएट जर एक एक्शन सुरू जावंक हे जालें म्हणजे कितें जातलें मॅसेज पॉझिटीव वचोंक जाय Positive. वेंडरांक की बाबा हे अशें करिना पळय म्युन्सिपालिटी खंय तरी एक्शन घेता जावं आनी कितें जाता. हो जर तुमी मदलो पोर्शनाक जर बसयलें न्हू जाल्यार तुमकांय कोणाची कंप्लेंट येवची ना आनी वेपाऱ्यांकूय प्रॉब्लेम ना बाबा आपलो शॉप लिपता जावं आनी कितें जाता होय प्रॉब्लेम जावचो ना. सारकें. एक इन्सिडंट जाला पळय ते कोणी धमकी दिली म्हणटा सत्य तुमकां एक वेपारी अभिजीत शिंदे म्हणून शॉप नंबर 252 त्याच्या फुडल्यान वेंडर बसता. तेणी ताका रिक्वेस्ट कितें केलें 2 छत्र्यो लावं नाका, एक छत्री लाय आनी मातशी छत्री अशी वयर लाय म्हणजे जेणे करून आपलो शॉप लिपोंक जायना असं म्हणून तेणी सांगलें. मागीर तो म्हणालो तेजे भितून दोगांयची बाजाबाजी जाली हें जालें आनी मागीर तेणी कितें तो आयकना म्हणून तेणी मार्केट इन्स्पेक्टराक फोन मारलो. मार्केट इन्स्पेक्टर येवन तेजी एक छत्री व्हेली आनी एक छत्री दवरली. एक छत्री व्हरना फुडें प्रॉब्लम असो जालो की तो येयलो आनी तेणी ताका धमकी दिली तूं आपली छत्री व्हरपाक लागले छत्री आपली ती नाल्यार तुका कितें आयज सांज मेरेन दाखयता म्हणून. मागीर तेणी पुलिशेक कंप्लेंट केली आनी पुलिशेन ताका आतां सद्या डिटेन केला. हें सर कितें जाता हें अशें जर प्रत्येक टायमार जर इन्सिडंट जाल्यार फाल्यां कांय आतां तेणी जर समज ते समथींग इमिजिएटली समज कितें ताका केल्लें जाल्यार थंय कॅज्युअलिटी जावन कितें जावं शकता आसलें. न्हू म्हाजी रिक्वेस्ट चॅरपर्सनाक सुद्दां हांवें कितें सांगलें हें सगळें बाचाबाची न जावपाक थंय सर बरो जागो व्हडलो आसा. त्या सायडीन आतां लायन बसयल्या आनी ह्या सायडीन आनी मदलो स्पेस ओपन दवरला. तेवटेन स्पेस ओपन दवरून हेवटेन स्पेस मदीं बसोवपाचें सर म्हणजे जेणे करून ते शॉपकारांक आनी ऑब्स्ट्रक्शन येवपाचो प्रश्न जालें मॅडम. लास्ट टायम आमी हेजेर एक्शन घेवंक गेल्ले. क्रिसमस येयलो म्हटलो आनी डिले केली एक्शन. पयर हांव काडपाक लायिल्लें हें तुका सांगपाक. पयर म्हळ्यार ईद आयली म्हळ्यार जाता कितें शॉपकार आहा तेंच्यांनीच कोणाक ना कोणा भाड्यान बसयल्ले आसा जी आमची ओपन स्पेस जी आहा पळय ती एक्शन घेवंक जाय आमकां. बरोबर. ही जागा जी आसा तुमी आतां शेत्र्यो लायले ह्यो घालपूच मेळना ते लोकांक भोंवपाची जागा ती. एक्झॅक्टली. पूण हे कोणी दवरलेले आहा तूं बेश्टी बारीक सर्वे करून पळय ताका खबर आहा शॉपकारांनीच बसयल्ली आहा लोकांक खूब जाणां. लास्ट टायम एकदां मिटींग जाली आमकां थोडो एक जागो डिस्प्ले करपाक एक्झिबिशन करपाक आमचे प्रोडक्ट दिवचे आमी मापून दिल्ली जागा तांकां एक्चुली दिवंक मेळना. 1 काय 1.5 फूट कितें तरी जागा दिली ही फुटपाथी न्हू सर फुटपाथी भायर ते समोरचे सांगता ओपन स्पेस त्योच सांगता. शॉपकारांनी थोड्यांनी दिल्ली आहा ह्यो जागा आमकां खबर ना. तुमकां एक्शन जाय आनी हांव घेता एक्शन. ना तुमी घ्या सर कळ्ळें न्ही म्हणजे मार्केटाचे लोक घेवंक दिना एक्शन घेवपूच जाय. दिना तुमच्या समोर सांगता ही मिडिया समोर सांगता. आमी जेन्ना एक्शन घेवंक सोदता तेन्ना ते दिना एक्शन घेवंक. तुमी सपोर्ट करता जाल्यार हांव घेता एक्शन. कोणाचे साली केस म्हाका धाडटू म्हाका पयलीं कळ्ळें ना जेन्ना व्हिडियो पळयलो हांवें रातीच मागीर कॉन्टॅक्ट केलो काडलो म्हणून सांगलें म्हाका नर्शिवान ताका. अशी जावं जायना कोण तरी कितें तरी करून मागीर एक्शन जाता. जे अनऑथरायज आहा ते अनऑथरायज काडपाक आमकां मदत करूं जाय. पडटा जितेच तुका थोडी इलिगलिटी कंट्रोल जावपाक जाय न्हू. आयज तुका पळयता आनी दुसरो बसता आनी कितें जाता मागीर हांकां 2-3 वर्सां 4 वर्सां कांयच जायना तेन्ना मागीर एक संवयशी सिस्टमशी जावन पडटा. पूण जर तांकां सेंटराक हाडत न्ही जाल्यार मातसो प्रॉब्लेम कित्याक आमी कितें करूं सोदिना अशें न्ही. मार्केटान एक शिस्त MMA आमकां सपोर्ट जाय थंय. बरोबर. तांकां मातशें कोणा एकल्याक जळक लागली की ते अपोज करता कसली गोश्ट. ते पब्लिकाच्या इंट्रस्टान कस्टमराच्या इंट्रस्टान केन्ना मार्केटान निवळ तर उरात जाल्यार कोणी येतलो न्ही. कोण येतलो सर. दुसरें सर पळय हांव वायट जावचें अशें म्हणिना पण अंदू गरमीच्या पद्दतीन आहा सर कितें वायट इन्सिडंट जर जायत जाल्यार खूब प्रॉब्लम बरोबर आहा. आतां कितें करता हे
जागा अशी हाडून दवरता, गाडयो हाडटान लायता म्युन्सिपालिटी, हे शॉपकीपरच लायता. सो सांचे कडेन कशें करपाचें सांग वेव्हार? तुम्ही बरं, तशें ते ट्रॅफिक कोणाक- सलाक हे करून सर हे ट्रॅफिक सर करूंक जाय न्ही. मनीस एक दोन उरले ते. एक ट्रॅफिक मनशाक मनीस कंट्रोल करूंक शकता, थोडी ना गोष्टी पळय, आमी करूंक काही शकता आमकां. नाही सर, काही गजाली एकामेकांचेर घालून हे जावचे ना. सगळ्यांनी सकाळी एकत्र येता आनी मार्केटान सगळें नाही. पार्किंग करता सर वता. सर पळय, सकाळी फुडें. ट्रॅफिक हे आता गव्हर्नमेंटाचे, तुम्ही गाडी गव्हर्नमेंटाचेच जाय न्ही. आसा. दोन्ही तुम्ही डिपार्टमेंट parking कॉपरेट केला. करून ते हे सर्विस करूंक वयता जाय. सर, पार्किंग हय, करता. कितें आतां शॉपकीपर जे आसता पळय कोण, तांकां खबर आहा कोण पार्क करून वतात. Exactly. तांच्यानी थोडो कंट्रोल करूंक जाय न्ही. सकाळी जाता रातचो 8 सुमार 9 जाले कामाच्यान रिटर्न येतना तो गाडी घेवन वता. तांकां खबर आहा कोण दवरतात. आमी ट्रॅफिक सेलाक आमी अशें न्हू की आमी तुमकां दिलें म्हणून. आमी मार्केट ट्रॅफिक सेलाक दोन-तीन सगळ्यांक मातशे दिलें. दोतोर, ट्रॅफिक पडले सेलाक न्ही. तो- मार्केट- फायन दिली, हे मार्केटान केली, येवन लोक ऑटोमॅटिक ट्रॅफिक जाग्यार कंट्रोल येतात न्ही. करतले, पोलीस जो मेरेन लोकांची वृत्ती कशी आहा, जो मेरेन चान्स रोडार मेळटा करतले, फायदो घेवपाक मार्केट येवन मातसो करतले. टीम चिमटा येयलो न्ही, ना, मातशें ना, जाता ना, न्हू. ते डिपार्टमेंट जर आपले कार्य करीत जाल्यार जाता न्हू. This market has been notified, sir. मार्केट एरिया जे आहा पळय ते ट्रॅफिक सेलाक वचना. ना ते म्युन्सिपालिटीन कंट्रोल करूंक जाय, आमी करूंक जाय. थंय येवन ते ट्रॅफिक ड्युटी करचे ना, कोणूच करचे ना ड्युटी म्हणना हांव तुमकां. फाल्यां समज इलिगल ते बांदली जाल्यार तुमकां ट्रॅफिक सांगची पडली. गाडी एक समज दवरली थंयसर जाल्यार सांगपाची पडली ते काय कितें ना. म्हणटा आमचें सामान व्हरपा तरी आमकां वाट मोकळी करात, ती मागीर कोणी कळोवपाची ना तशें आमी खूब आहा गोश्टी तुमकां- तश्यो. आमी तुमकां कोणाक गेट घातलेली. मेमोरंडम दिवचें पडटलें. गेट घातलेली. सर, गेट घातली मागीर गेट काडपा लायली. सर आमी अशें करुया सर, आमी अशें करुया. हांव कितें तेंच्यांनी म्हणटा, आमकां मातसो इल्लो आमी कितें म्हणटा, support दिलो बाजार न्ही, बाजार जाल्यार सगळे बाजार control कमिटी हाडप. आहा न्हू सर, बाजार कमिटी आणि तुम्ही सर आणि आमी सगळे जण मेळून म्हणजे एक म्हापसाक लागून म्हणजे कितें तरी वे आउट काडून थंय मेळटा जाल्यार आमी सगळ्यांनी एकत्र meeting घेवन एकत्र घेवया. येवन थंय स्पॉटाचेर येवन बाबा हें अशें अशें आसा तुमकां हें कित्याक थोड्यो तरी गोश्टी आमी स्ट्रीमलायन करपाक म्हणजे सगळ्यांचें सहकार्य अशें न्हू की हांव कितें म्हणटा खबर आहा, मिटींग घेवया. तुम्ही मार्केटान एक विजीट मारा, तुम्ही मारा, तांकां मारा आनी तुमचे नजरेक तुमी हाडा विशय. थंय कितें केल्या ते पब्लिकांनी केल्या काय शॉपकार जे कोण आसात ते ना हांव तेंच्यांनी तुमच्या हे विशय तयार केला ते पळया पळय. हांव ल्हानपणा मागीर पासून action आतां घेवया. पर्यंत हांव सगळे बाजार पळयता. हांव हांगासून तुमकां सांगूंक शकता खंय खंय कितें आहा तें. म्हाका प्रॉब्लम कांय ना सर. म्हणून हांव कितें म्हणटा खंय ना तरी वे आउट तुम्ही काडूंक हाडा जाय. विशय, कोण जबाबदार आहा ते नजरेक हाडा, मागीर एक्शन घेवया. आमी घेयना अशें न्ही घेता. ना. तुमकांय कित्याक कळपा जाय बाबा कित्याक कालचो इन्सिडंट जालो न्हू तो सिरियस जर जाल्लो जाल्यार थंय तेजे बी चुकता शॉपकीपरवाल्याचें. तुका कळ्ळें बाबा कोण तरी कितें अनऑथरायज कर. एक ऑथॉरिटी आसा न्ही कावन्सिलाच्या नजरेक. ना म्हणून तेणी सर मार्केट इन्स्पेक्टराक सांगलें सर. मार्केट इन्स्पेक्टरान ती छत्री काडली पण प्रॉब्लेम जालो कित्याक तेणी कंप्लेंट केली म्हणून तेजेर तो म्हणजे कितें जाणा तुमकां एक कोण येता आनी पब्लीक कितें सांगता जाल्यार तेजेर बरो कंट्रोल एक हाडूंक शकता कावन्सिलूच. हय तेजे तोंडाक लागपाक गरज ना. फाल्यां हांव सुद्दां गेलो आनी म्हाका तीच भाशा मेळटली सारकें म्हणून हांव मार्केटान येयना. फाल्यां एक ऑथॉरिटीज म्हणून गेली फाल्यां मॅडम्साक गेले जाल्यार एक पब्लिकाची कॉमन मॅनाची भाशा जी आसा पळय ते रेस्पेदाची आसची ना ना. सारकें रिस्पेद वगडून तुका तांचे कडेन डील करचें पडटा. म्हणून त्या लागून बेस्ट कितें एक आपलो सगळो स्टाफ जो आहा इन्स्पेक्टर जावं तेंच्या मार्फतूच वचूं जाय. हांव करुया म्हणटा पूण तुमी आनी हेजेर डीप स्टडी करा मार्केटाचेर आनी इश्यूज आहा ते हायलायट कळ्ळें. अशें कितें आसा न्ही जाल्यार तुमचे कोण मेंबरांक सांगा आमचे नजरेक हाडा. Yes. आमी काय करिना जाल्यार तुमी कायदो हातीन घेया. ना कायदो हातीन म्हणजे घेवपाक कसो म्हणटा हांव कायदो हातीन जो तो डायरेक्ट ताजे कडेन तोंडाक लागलो हय ते मागीर तुमी करा म्हणटा. तो मातसो चुकलो तेजें. ते त्या बाबतींत म्हणटा तूं कायदो म्हणजे तुका वच ताका मार जोर ना, ना. करिना हांव. आमी कांयच करिना जाल्यार तुमी डील करा म्हणटा कायद्या कडेन. Yes. एक मार्केटाचे जॉईंट इन्स्पेक्शन केल्यार कशें कितें तेच ते मागया आमी टुगेदर फॉर म्हापसा तुमकां मेळपाक येयल्ले मेमोरंडम. टुगेदर फॉर म्हापसा तेंचो फोरम आसा ते आयज आमकां कावन्सिलान मेळपाक येयल्ले. तेंचो मेन इशू म्हटल्यार जो आतां प्री मन्सून वर्क आसा जे डिसिल्टिंग आसा ते 2 डिपार्टमेंट करता. एक म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सील आनी WRD. मेजर नाला आसा ते WRD करता आनी बाकीचे नालाज आसा ते आमचे म्युनिसिपालिटी थ्रू जाता. तेंचे म्हणणें आसलें की बेगींतल्या बेगीन करपाक जाय कित्याक 2 म्हयने उरलेले आसात पावसाक म्हणून. आनी जो लास्ट इयर इन्सिडंट जाल्ले तशें ना घडपा खातीर ते आमकां अप्रोच जाले आनी आमी तांकां सांगलां की ऑलरेडी आमी WRDक ऑलरेडी लेटर केल्लें आसा. आमी कावन्सील थ्रू WRDक लेटर करून आमदाराचो नोट घालून ऑलरेडी दिल्ले आसा आनी तेंच्यांनी आमकां एश्युरन्स दिला की आमी एप्रिलांच्यान स्टार्ट करतले म्हणून. तशेंच आमचे म्युनिसिपल कावन्सिलाचे जे ऑल ओवर मार्केट प्लस ऑल 20 वॉर्ड्सान जे एस्टिमेट आसा
ओवरऑल डिसिल्टिंगेचे ते आमी ऑलरेडी प्रिपेर करून लेंथ मेजर करून प्रिपेर करून कावन्सिलाक रेजोल्युशनूय घेतलेलें आसा आनी आतां तेजो फुडें टेंडर जातलो आनी म्हापशाची जी डिसिल्टिंग एरियाज आसा ज्यो मेजर फ्लडींग बी जाता पळय त्यो पयलीं घेवन आमी काम बेगींतल्या बेगीन करपाचो आमचो प्रयत्न आसता. आतां कावन्सिलाचें हें इलेक्शन आसा पळय तेणे काम हें करून डिले बीन जातलें. एकदां ऑर्डर दिली की काम करपाक कांय इशू ना आनी तें आसा तें अर्जन्सी आसता पावसा खातीर कांय आडोवं शकना न्हू बेगींतल्या बेगीन करपाक जाय म्हणजे डिपार्टमेंटूय आपले तरेन आपले करतले तशेंच आमचें कावन्सील आमी बेगींतल्या बेगीन करपाचो आमचो प्रयत्न आसता. थँक्यू. आमी आज म्युन्सिपालिटीन कित्याक गेल्ले तर गेली 2-3 वर्सां जालीं म्हापसा शहरान बाजारांत आनी खोर्ले भागांत करासवाडा ह्या भागांत सगळे कडेन पावसाचें पाणी लोकांच्या घरांनी गेलें आनी ताका लागून एक एडवान्स पद्दती प्रमाणे आज फाल्यांच्यान आतां एप्रील म्हयनो सुरू जातलो एप्रील मे आनी अंदू गरमी भरपूर आसल्या कारणान हे सुद्दां पावस बेगीन येवपाची शक्यता तें तांकां सांगलें आनी आमी मेमोरंडम दिलो की कंप्लीट म्हापशाचे जे 20 वॉर्डाचे जे नाले आसात आनी मोठे नाले जावं गटर आसात ते सगळे डिसिल्टिंग युद्ध पातळीचेर तुमी करूंक जाय जेणे करून प्रत्येक नागरिकाक वेवस्थीत भयभीत वातावरण जाता पावसान की लोकांच्या घरांत जर पाणी गेलें आनी ते सगळे चिखलाचें पाणी आसता ते साफ करपाक जवळ जवळ 8 ते 10-15 दीस वयतात ते सगळे लिपेत करपाक लोकांचे कपडे पिड्डे जाले गेल्या फावटी कोणाचे फ्रीज पिड्डे जाले वॉशिंग मशिनां पिड्डे जाली ते चिखल सगळो वचून आनी ताका लागून ह्या फावटी आमी वेल एडवान्स तांकां मेमोरंडम दिल्लो आसा टुगेदर फॉर म्हापसा आनी तेंच्यांनी आश्वासन दिलां की ताबडतोब तेंच्यांनी WRDक सुद्दां लेटर केल्लेलें आसा की हे सगळे नाले लीप करचे म्हणून आमी तिका सांगलां ती आमकां लेटर दी आमी फॉलोअप करता आमचें सहकार्य कितें जाय तें आमी सहकार्य आमी दिवपाची तयारी आसा. तशेंच काल एक इन्सिडंट जालो हांगा अभिजीत शिंदे आनी तेचेर एका वेंडरान दादागिरीची भाशेन ताका धमकी दिली आनी त्या बरोबर तेणी कंप्लेंट केली आनी आयज ताका म्हापसा पुलीस स्टेशनान ताका डिटेन केला. हांव म्हापसा पुलीस स्टेशन तुमच्या माध्यमातून तेंचें अभिनंदन करता की ताबडतोब तेंच्यांनी प्रॉम्प्ट एक्शन घेतली नाल्यार थंय मोठो इन्सिडंट जावं शकता आसलो आनी ताका लागून हांव म्युन्सिपालिटीक सिवोक सुद्दां आमी रिक्वेस्ट केल्या की कितें तरी स्ट्रीमलायन थंय तुमी करची जेणे करून वेंडराकूय वेवस्थीत रावंक मेळ्ळें आनी जे कंज्युमर येता जे वेपार घेवपाक येता लोकांक तांकांय त्रास न जावचे अशा पद्दतीन ते वेवस्थीत थंय जावचे जेणे करून आमकां सगळ्यांचें सहकार्य अपेक्षीत आसा. आमी तांकां सांगलां की आमचें कितें जर तुमकां हेल्प जाय जाल्यार तोय आमी दिवपाक तयार आसा. आमचो बाजाराचो चेअरमॅन तो एक्टीव आसा परत चीफ ऑफिसरूय एक्टीव आसा चेअरपर्सन आसा तांकां आमी सांगलां की तुमकां आमच्या तर्फे कितें जर हेल्प जाय जाल्यार आमी तें दिवपाक तयार आसा आनी पण जेणे करून लोकांक जनतेक त्रास जावचो न्हू. आतां गरमीचे दीस इतके जालेले आसा शुक्रारचो बाजार एकदम सारकें गच जाल्लो पांय घालतलो जाल्यार जागोना लोकांक वेपार घेतलो जाल्यार लोकांक भोंवपाक तरी मेळोंक जाय ही परिस्थिती आहा. म्हणजे तेन्ना खंय तरी स्ट्रीमलायन जावच्यो आनी 2-2, 3-3, 4-4 छत्र्यो लावन ते वेंडर आपलो धंदो करता तांकांय त्रास जावचे न्हू लोकांकूय त्रास जावचे न्हू अशा पद्दतीन ते तुमी सुरळीतपणे ते करचे अशें आमी तांकां निवेदन दिल्लेलें आसा. तेंच्यांनी आमकां आश्वासन दिलां हेच्या फुडें वेवस्थीत तें काम आमी करतले म्हणून. थँक्यू धन्यवाद.